बोरी पुलाचें काम जे नोटिफिकेशन काडलेलें त्या प्रमाणे 8 बोरी ब्रिज आमी बंद केलो आनी मागीर आमी काम चालू केलें. चालू करून आमी जवळ जवळ सकाळचे 4:45 पर्यंत काम आमी सोंपयल्लें आसा, 4:30 पर्यंत. कांय देवाचे कृपेन कांय प्रॉब्लेम जालो ना. सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमकां बरे तरेचें कॉपरेशन दिलें. हांव थँक्यू म्हणटा. पयलीं म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंटाचें, मागीर रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट, हेंच्यांनी आमकां सहकार्य उत्तम केलें. कांय कसलेच तरेचो कांयच प्रॉब्लेम जालो ना आनी काम सुरळीत अशें कंप्लीट जाल्लें आसा बोरी पुलाचें. सगळ्यो फेरी चालू आशिल्ल्यो? सगळ्यो फेरयो म्हणजे आमी जी रिक्वेस्ट केल्ली रिवर नॅविगेशनान स्पेशल एक नोट काडून तिनूय फेरी रातभर चालू दवरपाचें एक तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें. सो लोकांक कांय प्रॉब्लेम? लोकांक तसो कांयच प्रॉब्लेम जालो ना. परत मी कितें काम करपाचें आसा? आमचें आतां बोरये पुलाचें तशें काम उरलां म्हणजे कितें जालां, जे एक्सपान्शन जॉयंट आमचे आशिल्ले ते आमकां रिप्लेस करपाक जाय. जवळ जवळ 4 ते 5 एक्सपान्शन जॉयंट आमचे उरले रिप्लेस करपाक. ते आमी हळू हळू रातचे करतले. ट्रॅफिकेक कांय प्रॉब्लेम करिनासतना रातचे ते करून आमी ते एक्सपान्शन जॉयंट म्हणजे मातशें एक व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी क्रिटिकल गजाल आसा. ब्रीज कन्सिडर केलो जाल्यार ते आमी कंप्लीट करतले. सायडीची फुटपाथ करपाचें काम चालू आसा आनी त्याच बरोबर ते रेलिंग आसा ताका पेंटींग करपाचें तें काम आसा. इतलें केलें की बोरी पुलाचें काम सोंपलें. The voice for Goy.